ನಮಸ್ಕಾರ ಅವನುಪಮಾ ಭಟ್ आमगे शेड्रसा कुकिंग चॅनल पुरा जनाके स्वागत. रुची रुचीचे पावसाळीचे अनेक एक आमगे ट्रेडिशनल रंदय केले हांव. ही रंदय मिगेल मायन कर का हा सुपर टेस्ट तांक मस्त मिस करता हांव ही रंदय आनी पुरा घातना तांगेल ते हाताचे गुणच पळय सांगची नाही ते हे आजी नाव सालंब्या कोद्देलं की सालंब्या गश म्हणटाची ते सालंब्या गशींतूल ते आंब्याचे कत्त सगळो घालतरी ते शितांक गुटलान ते रोसांक घालून चिवंक पळायची सुपर म्हळ्यार सुपर ते कशें करचें म्हण पळय बारी सिंपल हे मिठा घालेलं साल आनी मिठा घालेलं आंबो फूल दिसू रात्री पांय रांदय कर जाल्यार आजी रात्री उदकांत घालून दवरल्यार ताजें एक्स्ट्रा आशिल्लें मीठ पुरो वता रात्री उदकांत घाल्यार तें लायक जाता 2-3 उदक काडून धुवचें आनी तें उदकांत घालून रात्री धुवन सोडचें नेक्स्ट डे पळयाचें तें उदक पुरो काडचें आनी वपास साल पळय सन्न सन्न पीसस करून शिनून घेवचे आंबोय तशीची सन्न सन्न पीसस करून घालचे तुमकां इश्ट सवय म्हण जाल्यार वो कत्त घालयता कत्त बारी रुची जाता मागीर चिवच्याक आनी आंब्या पेशी तशी सन्न सन्न पीसस करून घेवचे आतां शिजत घाल का असल पुळ्ळी रंदय पुराय पळयाची ते पुळ्ळी पुळ्ळी आयदनां केल्यार आनी ताका टेस्ट ना मलगड्याल आनीक चड उडगास येता तान्यान तो करचेशिल्लें तें जेवण तांगेलें हात पुरो उडगास येता आतां हांव तातूंत भितर आमगेलें तें कडी आयदनां भितर तें शिजत घालता आनी मसाला रेडी केला हांव एक वळ्यार सोयी ताका तिखू जावका हो मसालो हाका एक 5-6 बेडगी मिरसांग 8-10 गांवची मिरसांग भाजिल्लेली घाल आतां पळय आनी तो भितर साल आनी आंबो शिजत घालू आमगेले गरकडचे साल उग्गी शिजता हें दोनी वटू शिजत घाले एक 2 उब भितर शिजून आयले आतां पळय मीठ घालें मीठ घालतना जाग्रतेर घालता मिठाचे साल आनी आंबो नवतो ते मागीर मसलां भितर मीठ शिजवचे चान्स आसा ते देखून पळोवन थोडे घालचे मागीर जाय जाल्यार पळोवन घालयत आतां पळय हांव तें आगचिंचे आंब घालून ते म्हळ्यार आंब्याचें आमसाण आसा ते मसालो पळय लायक स्मूथ पेस्ट करून घेतला लायक नय जावका हो मसालो आतां हें साल आनी आंबो शिजिल्लें भितर हांव हें मसालो घालून घेता आनी कितले जावका तितलें उदक धुवन घालता साल आनी घालना देखून मागीर चिक्की दाट जाता हें रांदय आतां लायक करून मिक्स करून कितले जावका तितलें उदक घालून आमकां हद कितले जावका पळय तितलें हद करून घेता ह्या रांदय चिक्की पातळशी जावका ते बारी टेस्ट जाता आतां पळय हाका खतखत येता आसा आमगेले कडी आयदनां भितर खतखत येता पळय हांव आतां ऑफ केला आयदन गॅस जाल्यार ही पळयाची ते आनीक सुमार वेळ खतखत येता आसता दाट आयदन नव्हते पळय आतां एक लायक चरचरी भाजून एक लायक लोसणें पडना दिवका पळयाचे हाका चिडतें नारलेलें तेलां तूं चिडतं लसूण घालून एक पडना हाका पळयलो तुमी ऑलरेडी हांव कितले की वेळ जालो ऑफ करून आनीक येता खतखत येता आसा आतां ते तशी संतू थोड्या वेळान जेवणा बशें आज हांव उकडी शीत केला उकडी शीत तावट सुपर कॉम्बिनेशन तुमी पुराय ट्राय करा सगळ्यांक धन्यवाद.